enhance waste management and maintain cleanliness, the village panchayat of Sakoda has introduced ₹10 entry fee for visitors and tourists. The collected funds will be used for garbage disposal and environmental cleanliness in the area. आम्ही हांगा गार्बेज फीज कलेक्शन स्टार्ट करता. म्हणजे गार्बेज कलेक्शन फी म्हटल्यार आतां ट्युरिस्ट येता ते सगळे आमचे हांगासर तांबडे सुर्ला सगळे गार्बेज एरिया आमचे बारा गुबीन बी सगळे कोयर सामको अप्पाड जाता. तेज्या खातीर आमी गार्बेज कलेक्शन करता. आमच्या पंचायतीन फंड्स तितले ना आमचे कलेक्शन करपाक आनी तेज्या खातीर आमी आतां फंड्सा खातीर आमी ते गार्बेज कलेक्शन फीज घेवपाक लागले आनी त्या खातीर आमकां सगळ्यांनी सहकार्य करपाचें. आमच्या सगळ्या बॉडीन आमचे हे डिसिजन घेतलेलें आसा. आमच्या भाऊनी आमकां ते सहकार्य केल्लें आसा. तुमी गार्बेज फीज कलेक्शन करपाक खातीर दवरा, आपूण तुमकां पुलीस प्रोटेक्शनूय दिता आमकां. तशेंच आमकां भाऊन आमकां तुमी फुडें वचा अशें सांगलां आनी आमी बारा उमेचे जे गार्बेज आसा ते कलेक्शन करताली. आमी गार्बेज हितूंतल्यान आमच्या पंचायती मार्फत ते आमचे जायनासले म्हणून आमी हो गार्बेज कलेक्शन स्टार्ट केला. आणि आम्ही हो आज उपक्रम सुरू केला. हांव मागता सगळ्या मिडिया कडेन आणि सगळ्या लोकां कडेन जे ट्युरिस्ट येतात त्यांनी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें. आमी नॉमिनल फी दवरल्या ₹10 पर पर्सन. एक्चुअली थंयसर काडपाक आमकां ती गार्बेज जी आसा ती खास करून जे ट्युरिस्ट येता आणि ज्या वेगवेगळ्या जाग्याचेर न्हाता थंय बियरीच्यो बाटल्यो फोडटा हे बी आमी कशें कंट्रोल करप हेचेर विचार चालू आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्या उपक्रमांक सगळ्यांनी सपोर्ट करचो अशें हांव मागता सगळ्यां कडेन. आतां आमी साफ करपाचें आनी गार्बेज घेवपाचें ₹20 पंचायती कडेन ना अशातलो भाग ना. पूण दिसांतल्यान एक 2000 लोक आयले आनी तेंच्यान 2000 बाटल्यो जर उडयल्यो त्यो काडप इतलें इजी ना आनी ताका भरपूर खर्च येता आनी पंचायती कडेन तितलो फंड ना. आनी ह्या गजाली कडेन आमची सदांच गोची जाताली. ग्रामसभेन जेन्ना ग्रामसभा जाताली तेन्ना सगळे लोक आमकां दारेर धरताले आनी विचारताले तुमी साफ सफाई कितें करता. बट त्या प्रमाणे आमी निरुत्तर ठरताले आनी आमकां ते त्रास जाताले. मागीर हेजेर आमी पर्याय काडलो की आमची एक तांबडी सुर्ला बरें पर्यटन स्थळ आसा जेणे करून ₹20 आमी तांकां बरी सर्वीस प्रोवायड करपाक शकतले आनी आमी ती साफ सफाई करपाक शकतले जेणे करून हांगासर आमचो थोडो पयशांचो आमकां महसूल रेडी जातलो. पंचायतीक बरी बळकटी मेळटली आनी आमी तो कचरो घाण काडून आमी बरी सेवा दिवपाक शकतले. जो आमचे तेजेर देखरेख दवरपाक शकतली. हें आमच्या पंचायत बॉडीन ठरयलें आनी त्या अनुसार आमी तें आयज खऱ्या अंमलबजावणी करून आयली. आनी ह्या गजाली कडेन आमचे नवरचीत सरपंच संजना नार्वेकर, डेप्युटी सरपंच शिरीश देसाय, माजी सरपंच आनी पंच सदस्य आमचे प्रिया खांडेपारकर, सोनू गांवकर, जितेन कालेकर आनी आमचो सेक्रेटरी संदीप हल्ल्याळे हेज्यान बरें काम जालें. आनी तुमी त्या गजाली खातीर खास आमचे सगळे रिपोर्टर आयले. सगळ्यांचे हांव देव बरें करी म्हणटा आनी तुमी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हे स्वच्छता दवरून आमची पंचायत बळकटी करपाक जावं महसूल प्राप्त करपाक तुमी आमकां सहकार्य करचें